बारे में ये है कि हम ईद इसलिए मनाते हैं कि मिल्लत इब्राहिम की इत्तिबा की जाए। और जो है अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें बताया है कि ईद ये क़ुरबानी वाली ईद है कि इसमें क़ुरबानी दी जाती है, कि इसमें जो है क़ुरबानी इसकी भी दी जाती है कि सिर्फ जानवरों की नहीं, और सिर्फ जो है जानवर कुर्बान नहीं किया जाता, बल्कि ये भी कुर्बानी दी जाती है कि जिसके पास पैसा हो, जिसके पास माल हो, अगर वो ये कुर्बानी न दे तो जो है वो हमारी ईदगाह की तरफ ना आए, हमारे ईदगाह में ना आए, हमारी नमाज में ना आए। ये अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से वईद है। अस्सलाम वालेकुम, नमस्ते। आमची आयज बकरीद ईद, ईद उल अधा। ईद म्हणटा ती आमची एक सॅक्रिफायस, एक मनशान कशी सॅक्रिफायस जावचो, एक मनशेपणाची एक हें आसता ती दाखोवन दिता। आमी बकरीद ईद म्हणटा ती सगळ्या घरान आमी एक सॅक्रिफायस अशें म्हणून आमी कुर्बानी दितात, आमी बोकडे कातरतात, म्हळ्यार एक आपूण लायक करतात अशें मनशें बऱ्यांतल्यान बरो आमी म्हणून जनावर आमी एक कुर्बान जाता। हांव मागता प्रत्येक आमचे जे गोंयकारां कडेन की ईदाची तांकां मनांतल्यान एक आमची सगळे मुस्लीम तर्फे जावं तो आमचो हिंदू म्हजो भाव जावं, क्रिश्चन म्हजो भाव जावं, सगळे तांकां हांव ईदाची परबी दिवंक सोदता। आनी हांव मागता की देवान सदांच आमकां खुशालकाय दवरची, मेळोवन दवरची। हीच ईद सगळ्यांच्या घरान आसची, ते आमचे मुसलमान, हिंदू, क्रिश्चन सगळ्यांचे आसूं, आमी मेळोवन रावपाक जाय, ही आमकां एक दिशा दाखोवन दिता। आनी कुर्बान म्हणटा ती, कुर्बानी म्हणटा ती आमची एक अशी आसा, आमकां एक त्याग दिवपाचो, आमी एक प्रत्येक ती फ्रेंडशिपीन जावं, ते खंयची आमी बरेपणान जावं, ते भाशेन आमकां एक शिकयल्लें आसा, आमकां एक सांगलेलें आसा की एक ईद म्हणटा ती आमच्या सद्या घरान एक खुशालकाय आसची म्हणून। हांव प्रत्येक गोंयकाराक अनेक फुडें मनांतल्यान सांगतात की आमी सगळे जाण मेळोवन रावपाक जाय, आमकां केन्नाच अशी भेदभाव आसपाक जायना, जाती पाती आसूंक जायना। आनी ईद म्हणटा ती आमी सदांच देवाचे कृपेन सगळे घरान आमी बरी हितून खुशीन दवरपाक जाय। हांव प्रेसाक सगळ्यां सकाळीं सावन सगळे जाण आसलेले, हांव तांकांय देव बरें करूं म्हणटा, ते मुद्दाम हांगा येवन रावले। सकाळीं आमची आतां पयलीं 8आंक 9आंक अशें जातालें, पूण सदां आतां सकाळीं 7आंक आमची हांगा नमाज जाली मजिदेन, बाकीचे सगळे मजिदेनूय आमी 7, 7:30 नमाज वाचून कुर्बानीची आमी तयारी करपाक लागून भायर सरलेले। देव बरें करूं, जय। अस्सलाम वालेकुम। आज ईद उल जुहा बकरीद यानी बकरीद मनाई जा रही है। ये आज सिर्फ गोवा में नहीं, पूरे हिंदुस्तान में नहीं, पूरे दुनिया में आज ये बकरीद मनाई जा रही है। और आज ये बकरीद मनाने का वजह अभी हमारे सदर साहब ने बताई कि इसकी वजह क्या है, लेकिन मैं ये बताना चाहता हूँ कि आज ये बकरीद के मौके पर लोग हज के लिए जाते हैं, सारी दुनिया से लोग हज के लिए जाते हैं, मक्का मदीने की तरफ जाते हैं। मक्का मदीना वो जगह है जो अल्लाह का हमारे घर है। मक्का मुअज़्ज़मा में वहाँ पे जाते हैं, मदीने की वहाँ पे ज़ियारत वगैरह करते हैं। ये आज बड़ी खुशी का मौका रहता है कि लोग हज के लिए जाते हैं। सिर्फ पूरे साल में ये पहली ये बकरीद के वक्त ही लोगों को हज को जाने के लिए मिलता है, हज वगैरह के लिए जाते हैं। और आज ये ईद के बहाने से हम लोग हर एक दूसरे से मिलते हैं, हम अपने लोगों से भी मिलते हैं और गैरों से भी मिलते हैं। हम हर एक को ईद का गले लगाते हैं, एक दूसरे के लिए गले लगाते हैं। आज हमारे घर में आज दूसरे हम लोग भी हमारे घर में आते हैं ईद की सेवियाँ वगैरह खाने के लिए, और हम लोग उनके घर जाते हैं उन्हें मुबारकबाद देने के लिए। आज हिंदू, मुस्लिम, क्रिश्चियन जो भी है हमारे घरों में आके वो लोग ईद की यानी बधाई देते हैं। ये बड़ी खुशी की बात है कि भाईचारे का यानी सबक वो लोग हम लोगों के सामने दिखाते हैं, बड़ी खुशी की बात है।